सुरवातेक सगळी उबी रावया, गायन घेऊया 822 पेज 11. परमेश्वरास्वर चलयता ताचेर सगळेच मोगाचे. परमेश्वरास्वर चलयता ताचेर सगळेच मोगाचे. Porzola स्वर स्वर्गीचो आमचो देव आमचेर फाकोयता. सोमेस्तांक लागीं आपयता आपणाचे भोवती सोमयता. Porzola स्वर स्वर्गीचो आमचो देव आमचेर फाकोयता. सोमेस्तांक लागीं आपयता आपणाचे भोवती सोमयता. सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. तुका जेजू करपा दिवं. आयचे मीस भेटयला संपलेल्या कार्मेलिना डिसुजा आनी संपलेल्या सिप्रियानो नोरोना आनी गोच्यांक देवान तांची काकलूत करून स्वर्गींच्या राज्यान तांकां घेवंक ह्या मिसान तांचे पासत मागता. तेच बरोबर आयज मागता वाडदीस समारंभांतल्या मावियो फुर्तादो देवान ताचेरूय ह्या तरणाट्याचेर आपलो आशिर्वाद घालूंक ह्या मिसान मागता. दुसरी भाव भयणां आयज आपलो वाडदीस वो काजराचो दीस मनयतात तांचे सगल्यांचेर देवाचो आशिर्वाद मागता. सगल्या पिडेंत आसलेल्या अदीक करून कोरोना व्हायरस हे पिडेक लागून कश्टावतल्या भावां भयणीचो उगडास करता. तांकां देवाची पेखवणी ह्या मिसांत आमी मागता. जायत्या जाणांनी आपल्या पासत माग म्हूण सांगलां. अदीक करून आमच्या गोंयचीं पयस आसात, परदेसान आसात. देवान तांकां पेखवणी दिवंक, देवान तांकां बरीं करूंक आनी तांची मागणी आयकूंक ह्या मिसांत तांचेय पासत आमी मागता. आमच्या जोण्याकल्याची मागणी ह्या मिसा बलिदानांतल्यान आमी बापाक उबारुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काळजांतान दूख धरतल्यांक बोगसणे दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकुतकोर. सोम्या काकलूतकोर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता काकलूतकोर. क्रिस्ता काकलूतकोर. आमचे खातीर विनवती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या काकुतकोर. सोम्या काकलूतकोर. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करो आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, पडलेलो संवसार तुज्या पुताच्या खालतेपणा वरवीं तुवें उबारलोय. पातकाच्या गुलामपणांतलीं तुवें आमकां सोडयलाय. तशें सासणाचें सूख भोगूंक आमकां फावो कर. हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. ओझेयास प्रवाद्यांच्या पुस्तका वेले वाचप. सर्वेस्पोर अशें सांगता. म्हजी रोजा नासतना ताणीन राजा केले. म्हाका कळय नासतना कुंवर नेमले. आपल्याच भांगाराचे आनी रुपयाचे निसंतणाक निर्मिले. तांणी कुड्डे देव केले. सामारिये, तुज्या पाटकुल्याक हांव पाठ करतां. म्हजो राग ताचेर पेट्टा.
केन्ना पर्यान इस्रायलाच्यो पुतधुवो शुद्ध जायनासतना उरतल्यो? एका कलाकारान केला ते देव जावन नजो. देखून सामारियेच्या पाटकुल्याक हांव उजो लायतलो, कित्याक ती वारे वोमतात आनी वादोळ मोड लुतात. गोवाक कोणसा येवचे नात, कोणसा पीठ दिवची नात. दितीत जाल्यार पोरकी मनशां ते खातोली. एफ्रामान वेदींचेर वेदी बांदल्यो, पूण ह्यो वेदी पातकांच्यो सोयेक जालो. 1000 बोर पर्यान म्हजे समृद्धीचे कायदे हांव तांकां बरोवन दीन जाल्यार पोरकीन करतात तशें ती म्हजें आयकुची नान. येवन करूंक तांकां आवडटा, बरें तर येवन तांकां करून दी. तांकां मांस बरें लागता, बरें तर मांस तांकां खावन दी. हें सगळें सर्वेस्पराक मानना. तांच्या खोटेपणाचो तो आतां उगडास करतलो आनी ताच्या पाटकांक खास्त लायतलो आनी ती परतून इजिप्ताक वेतली. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब. इस्रायलाच्या पुताधुवानो सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवात. सगळीं म्हणया. इस्रायलाच्या पुताधुवानो सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवात. स्वर्गार आनी प्रितुमेचेर आमचो देव आपणाक जाय ते सगळें करता, पूण ताच्यो मुर्ती रुप्या भांगाराच्यो मनशाच्या हातांनी घडलोल्यो. जबाब. इस्रायलाच्या पुताधुवानो सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवात. तांकां तोंड आसा पूण वाचा ना, दोळे आसात पूण दिश्ट ना, कान आसात खरे, आयकूंक मात जायना, नाक आसा पूण उमटले कशे. जबाब. इस्रायलाच्या पुताधुवानो सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवात. हातांनी तांच्या आफडूंक नजो, पांयांनी चलूंक जायना, गोल्यांतलो कसलोच आवाज भायर सरना. मुर्ती करतात ती मुर्ती सारकीच आनी तांचेर विस्वास दवरतात ती तशीच. जबाब. इस्रायलाच्या पुताधुवानो सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवात. इस्रायलाच्या पुताधुवानो सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवात. तो आमचो आदार, तो आमचो राखणार. आरोनाच्या पुतानो सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवात. तो आमचो आदार, तो आमचो राखणार. जबाब. इस्रायलाच्या पुताधुवानो सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवात. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Soy sorvesporak, soy sorvesporak, soy, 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 soy. Soy sorvesporak, soy sorvesporak, soy, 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 soy. सोमी म्हणटा, हांव बरो गोंडली, हांव म्हज्यांक ओळखता आनी म्हजी ती म्हाका ओळखतात. Soy sorvesporak, soy sorvesporak, soy, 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 soy. Soy sorvesporak, soy sorvesporak, soy, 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 soy. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मातिवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. देंवचार बसुल्ल्या एका मोन्याक जेजू सोशी घेवन आयली. देंवचार काडटूच मोनो उलयलो. लोकांन अजाप जावन म्हणलें, इस्रायलांत असलें केन्नाच कोणेच देखूंक ना. पूण फारिजियो म्हणूंक लागले, हो देंवचाराच्या पोरदना उद्देशी देंवचार काडटा.
देवाच्या देवस्थानांनी शिकयत स्वर्गा राजाचें शिवोतोमान पुरगोटीत आनी सोर जिन्साचो पिडा रोग बरो करीत सगल्या नोगरा गांवांनी जेजू भोंवतालो आनी पोरजेक पळोवन चुरचुरतालो, कित्याक ती दोगदोवताली आनी गवळी नासलोल्या मेंढरां भाशेन बाबडी कशी जाल्लीं. तेन्ना आपल्या शिसांक ताणें म्हणलें, पीक खूब पूण वावराडी थोडे, देखून पिकाच्या दोनया लागीं लुवणे मोडणीक वावराडी धाड म्हूण मागात. जेजू क्रिस्ताचें शिवोतोमान हें वाखाणी तुका क्रिस्ता. बाबा भणीनो, जायते फावटी तुमच्या जिवितान एकलो तरी एगेन्स्ट उलयतलो, चिंतलो तुमकां मेवला, म्हाका मेवला. कसलोय तूं कितें बरें करता तेन्ना एकलो तरी थोडीं जाणां तरी म्हणटलीं कित्याक करूंक जाय. हांव बिल्डींग हें बांदतना जायत्यांनी सपोर्ट केलो, फादर जाय आमकां हें दोतोनींग क्लासरूम जाय. पूण थोडीं जाणां उलोवंक लागलीं, थोडीं म्हणजे सारकीं थोडीं कित्याक करूंक जाय. हांव बायलान गार्डन कोत्तालो, गार्डन केल्या उपरांत सगल्यांनी बरें म्हटलें, पूण थोडीं जाणां म्हणूंक लागलीं कित्याक करूंक जाय, उदक जाय कितलें आनी कितलो वावर करूंक जाय. हें लायव्ह स्ट्रिमींग मीस आमी करता. जायतीं जाणां म्हणूंक लागलीं बरें आमकां मीस मेवता घरा लागीं. थोडीं जाण म्हणूंक लागलीं कित्याक करूंक जाय, दुसरे कडेन मिसां मेवता पुरो. भाव भयणीनो, हें केन्नाच काबार जावचें ना कोणाचें, कित्याक एकलो ना एकलो उलयतलोच. पूण ताका लागून आमी बंद करूंक जायना. जें कितें बरेंपण करूंक जाय तें चालूच दवरूंक जाय. आयज जेजू सवे आमी पळयता, जेजू ह्या देंवचार बसलेल्या मन्यांक बरो करता. आनी थोडे फारिस्यो हें पळोवन म्हणटा ताचेर तो देंवचाराच्या पोरदाना वरवीं करता, एगेन्स्ट उलयता, देवासून तो करिना. पूण थोडीं जाणां वाखाणटात आनी म्हणटा आमी इज्रायलान असलें केन्नाच देखूंक ना, कितलें बरें. भाव भयणीनो, some see in Jesus the presence of God. थोडीं जाणां देवाचें हाजीरपण ताचें सवें पळयता, पूण थोडीं जाणां आसात ताचें सवें वायट पळयता, इवल थिंग्स पळयता. जेजू सवें लेगून जरी तर अशें पळयलें जाल्यार आमचेंय सवें अशें घडटलेंच. आनी देखून आयज जेजू म्हणटा कितें बरें तें करूंक वावरात, कित्याक गरज आसा. बरें शिंपडावपाची आयज मनशाची गरज आसा, कित्याक वायट जाय तें घडटा. आनी हें नपयत करूंक बऱ्या मनशांची, बऱ्या चिंतनाची, बऱ्या वावराची गरज आसा. आयज आमी मागुया जशें जेजू मागता आमचे लागीं. कित्याक जायते फावटी थोडीं जाणां एके नदरेन पळयता. जॉयंट बा जाल्यार न्हू सगलें येलो दिसता दोळ्यांचेर. थोड्यांचेर सगल्यांक तूं बरोय दिसल्यार, तूं तांबडें घातल्यार, ब्लूय घातल्यार येलोच म्हणटलो, कित्याक खरें जॉयंटीस जाता त्या मनशाक अशें घडटा. भाव भयणीनो, आमचें सवें जें कितें बरें आसा तें भितरल्यान भायर सरूंक जाय. आनी जेजू हें करूंक आयज आमकां उलो करता. बरें तें शिंपडावंक, बरें तें उलोवंक, बरी ती वाटो दाखोवंक आयज जेजू आमकां मागूंक लायता. पीक खूब आसा आनी जें कितें आमी बरें करूंक जाय ताका आदाराची गरज आसा, आमच्या आदाराची. आमी फुडें सरुया, देवाचो वावर बरो तो करूंक, भियेनासतना उलयता, वायट चिंता त्या मनशांक फाटीं धरून देवाच्या नांवान
बरी पेकोवणी बरें तें दिवंक आमी ह्या मिसांत आदार मागुया. भेटवणे वेळार गायन घेऊया C38 पेज 44. मोजे हात घे, मोजे पाय घे, स्वीकार कोरावता खोशे, तुझो मोग बोरकोट करूं, शुभ खबर सगळ्यांक दिवं. तुकाच बापा सोड मोचे, बिदा तुका एकाने. तुकाच ममता सोड मोचे, तुझेच ते कोरकाशेले. तुकाच बापा सोड मोचे, बिदा तुका एकाने. तुकाच ममता सोड मोचे, तुझेच ते कोरकाशेले. ओच्या बाबा बुडीनो हे मोचे आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेवंक. सर्वेस्पर आमच्या बापा तुज्या नांवाच्या मानाक आमी भेटयता ते बोलये वरवीं आमची अंतस्करणां नितोळ जावं आनी सर्गींचें सूख जोडच्याक आमचे प्रयत्न दिसान दीस अदीक सुफळ कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय इबाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा सोर कड्यांनी सोरताय आमी तुका दिनवासूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय नितीन ताका शिक्षा दिली पूण क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं दोयेन ताका सोडयलोय. ताचे उद्देशी देवदूत आनी सर्गींचो सगलो दोलबार तुजी थोर महिमा वाखाणटात. तांचे संगती आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित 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 दोलबाराचो सर्वेस्पर तूं. सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. हून सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. हून सर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित. तूं सगल्या पवित्रपणाची झोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्यानी ससनी कोरराचें रगत. पातकाचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पसत आनी समेस मनशां पसत तें वारोवतलें. हें म्हज्या
उगडासा कोरात. बाबार्थाचो गोड पोरगोटुया. तुझ्या खुर्सा आणि पुनः जीवन बरा वरवी तुवें आमकां सोडवली सोम्या संसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रोगो शेवतेल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलोले तुझे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवांसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणांची काकलूत कर. कार्मेलिना डिसुजा तशेंच सिप्रियानो नारोना आनी ताची फामील ह्या सगळ्या आत्म्यांची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची हे वेदी मुखार एकठांय जाल्ल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आयच्या दिसा आपलो वाडदीस आपलो काजराचो दीस समोरमतात, वाडदीस समोरमतात, तांचेर तुजो सुभाम आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. जायतीं जाणां पिडेंत आसात, हॉस्पिटलान आसात, आंतोनीर आसात, तांचेर सगल्यांची दया कर म्हूण मागता. अशें आंकवार मारिया देवाचे माये सांगाती, तिच्या पोती बागयोन जुजे, बागयोन धर्मदूतां आनी सर्व काणी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावोंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजून शिकयल्या मागणे आमी सगळीं बरोबर बाबार्थान म्हणून बापा लागीं मागुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तालणेन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान अंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकातांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबर्थाचेर दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जेताय आनी राजवट चलयताय
सासणाच्या सासणांक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सव्य आसो. तुमचे सवे आसूं. हांसत्या तोंडान एकामेकाक शांती दिवयात. देवाचे शेलये संसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेलये संसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेलये संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत हांव शेवंक वेता ती म्हजे सोट्टी आनी खास सडिना जावं पण तुजे काकलुतीन म्हज्या आत्म्यांक तशें कुडीक भलायकी आनी ओकोद दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आमकां पयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड म्हाका सासणाच्या क्रिस प्रसादा वेळार गायन घेवया D42 पेज 71. Tudzież padlian nie dał Jezu, Jezu amcia golia. Mukinami modał Jezu, Jezu amcia unia. Tudzież padlian nie dał Jezu, Jezu amcia golia. Póki nami oddał Jezu, Jezu amcia unia. Dzivitacia uktia margar, Jezu amce visoastan. Oroniatlia sukya sakya, Jesu amce utkatika. उत्मी कुमन्यावाचो अंक. मोज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगल्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू. आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शिवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोळीक मांस रगत म्हज्यान शिवूंक जायना देखून उत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोशिल्लो कोडचोरूंक केदीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament of the altar. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you are already there
and unite my soul wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. प्रार्थुया. बाप्पा, येद्यावडत्या देण्यांनी तुवें आमकां भरल्याय. सासणाच्या जिविताची देणी आमकां सदां मेळूं आनी आमी तुका निरंतरी वाखाणू. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सव्या आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार सगल्यांक तुमकां बरो दीस आवडेता. तुकाय आवडेता. शेवटाक गायन घेवया U23 पेज 241. Santantuce suforgine Deus ala natu tuso somimoso rasamoso dandoro mahe toru tuso somimoso